हांव कितें सांगपाक सोदतां हांवें 24th of this month I am director of Panchayat and the 24th I am memorandum केलो director of Panchayat and under secretary revenue तांकां saying that म्हाका जेन्ना ही ऑर्डर मेळ्ळी जी ऑर्डर 10/4/6/2026 जुना ही हो सर्क्युलर हो मेमोरंडम कोणा धाडलो ताचो हे डायरेक्टर ऑफ पंचायत पेंजीम गोवा द विलेज पंचायत सेक्रेटरीज चिकाली कोडताली वेलसांवपाली इसोरशी एंड सांकवाड हांव पयलो विचारून सोदिता हांवें जायते व्हिडिओ चोयले मुगे हें जातोगूच व्हायरल जातोगूच नेक्स्ट डे मुगे हांवें 25 बायट घेतली तुमकडे आनी तुमकां विथ एविडन्स दाखयला हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां विचारूंक सोदतां हो सर्क्युलर ह्या मनशांक येयल्लो विलेज पंचायत सेक्रेटरीज चिकाली कोडताली वेलसांवपाली इसोरशी एंड सांकवाड मुर्मुगांव तालुकांक हें येतोगूच कोणा दिश्ट पडना कोणाकूय खबर ना जेन्ना हांवें कार्ड मारली तेदो आख्खो सगळ्याक उज पेटलो 35 कॉन्स्टिट्युएंट विलेजीन उज पेटलो आतां हांव तांकां विचारूंक सोदितां बाबा तुमी न्हिदल्या ही तुमी आवटोरी पंचायत तुमी हेचो आमगे पंचायतान VP वेलसांवपाली इसोरशी हेचो इनवॉल्ड रिसिव्ड गेल्या 5/6/2026 हेजे उपरांत तुमी कोणा सांगिल्लो पूण जेन्ना हांवें मिडिया तुमच्या मिडियांतल्यान जो आवाज जालो नेक्स्ट डे हांव चोयतालो सगळे उठोले आतां हें करपाक म्हाका कितलो वावर हांव एक सिनियर सिटीजन सो एज अ सोशल वर्कर लोक म्हाका येवन मेळटाय आनी हांव सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसरांक काळजांत देबड करूं म्हणटा कित्याक आय एम नॉट ए पंच ओर सरपंच ओर MLA पूण ते म्हाका केन्ना कितें इन्फॉर्मेशन म्हाका धाडटाय आनी ते म्हणटाय तूं सोशल वर्कर हेजे तुजी म्हायती घाल तुजी विचार घाल जेन्ना हांव म्हाका असो येतोगूच आय एम नॉट सो मच क्वॉलिफायड आय एम नॉट ए लॉयर सो हांव कितें कोत्ता मुगेले प्रायवेट सेक्रेटरी कडेन हांव विचारता मुकोडे आय पेड हांव मुगे लॉयरांक तेंगे कामाचे हारी कोता मुगेलो एडवायजराक हांव हारी कोता कित्याक आज लॉयर फ्री कोनाय कित्याक दे इज प्रोफेशन म्हाका हें करपाक म्हाका 8 दीस लागले आनी 8 दिसां उपरांत म्हाका मुगेलो रिपोर्ट तयार जावन मेळ्ळो आनी हांवें 24th तो सबमीट केलो हांव दाखयतां कितें पूण ह्या मनशांक जेन्ना हो मेमोरंडम येयल्लो 4/6 तांकां कांयच करूं जावना जेन्ना हें करपाक म्हाका पयशे पडटाय बेश्ट जायना मुगेले एडवोकेटांक फारीक करपा जाय मुगे एडवायजराक फारीक करूं जाय जेन्ना हांव एडवायजराक विचारतां हें कितें करया तेन्ना म्हाका तेणें दाखयलें 2020 हो सर्क्युलर येयल्लो आनी विथड्रॉ केलो आनी पयलो हितून आमचो बाब रेजिनाल्ड MLA ऑफ कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मनीस पयलो हें करपाक ऑब्जेक्ट करपाक तोवूय सर्क्युलर हांवें दाखयला मिडियाचेर तोवूय सर्क्युलर दाखयला पूण हांव विचारतां आतां थोडेशे हांवें चोयले बायट येताय मुर्मुगांव 5 हें पडले विलेज्यो आतां मुर्मुगांव कोणून आसले हें करपाक म्हजे सारक्यान करपाक देखून हांव सांगूंक सोदितां जे हांव हेका कोण तो हार्बन मिनिस्टर बाबूश मुसरादक ताका काळजांतान देबड कर म्हणटा तेणें जेन्ना हे मेमोरंडम तेजे हातां पावले तेगे ऑफिसान डायरेक्टराक पावले तेणें इमिजिएटली तो मेमोरंडम काडलो रिवोक केलो विथ इमिजिएटली इफेक्ट आनी तेणें दाखयले ऑल पंचायत डायरेक्टरान सांगिल्लें यू डोंट टेक ग्राम सभाज ते भिले आतां संडे ग्राम सभा जातली आनी लोक बोवाड कोतलो हो उज पेटोल तो आनी वाडटलो सो ताका लागून डायरेक्टर ऑफ पंचायतान सेक्रेटरीक सांगिल्लें की आपण विथड्रॉ केला तो तुमी मिडियाचेर दाखयला तो विथड्रॉ केला पूण आज हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टराक शाबासकी दिता कित्याक तेणें मुळो ना
की आय हॅव टू टेक द रेझोल्युशन कमिटी रेझोल्युशन आनी कांय म्हणूना तेणें चड पाट कितें म्हणटाय मिनिस्टर वी हॅव टू टेक द कॅबिनेट डिसिजन. सो मिस्टर बाबूश मुसरादो मिनिस्टर ऑफ हेजो आमचो रेव्हेन्यू तेणें विदाउट एनी कन्सल्टींग with anybody he has directly passed the order to stop this. ताका शाबासकी कित्याक तेणें तो आनी कोण जाता ते म्हणटालोले की वी हॅव टू टेक द बॉडी डिसिजन ते म्हणोना तेणें ताका शाबासकी. आतां हेजे मुखार कितें करतले कित्याक 2022 तो येयलोलो तो रिवोक केल्लो आनी आज 26 वर्सांनी परत तो जीत जालो. ते भाशेन हांव सरकाराक सांगूंक सोदितां वा आनी पांच वर्सांनी आनी 2 वर्सांनी हो परतून जीत कोणाकाय एका बंद केला तो समतो बंद कराय लोकांगे व्यूज घे पंचायताको व्यूज घे विचारे लोकांक ग्रामसभा आज तुमी कित्याक ग्रामसभा बंद करूंक लायले. एज पर युअर ऑर्डर डायरेक्टरान सांगिलां की सेक्रेटरी डोंट टेक एनी ग्रामसभा डोंट एलाव म्हणजे तुमी भिले लोक गांव ग्रामसभा आनी मागोता ह्या ऑथॉरिटी कडेन पंचायत बॉडी कडेन जेन्ना तुमकां कितें सर्क्युलर येता आसतले लोकांक मत घाले लोकांक सजमाये तुमकां कोण तुमगे लॉयर आसतले तांकां विचारे एक घेवन तुमगे उशा पोंदा घेवन दवरूं नाका बिकॉज पीपल आर सफरींग. हांवें केलें तें मुगे पर्सनल न्हू हांव जाणा म्हाका कितलो एक्सपेंडिचर जालो तो हें करपा सगलो आनी मुगे कितू मुगे टायम गेलो तो बींग एज अ सिनियर सिटीजन. तुका हांव सांगता की तेजे मुखार हे भाशेन कितें आहा तुमगे लॉयरां कडेन कित्याक आज मोकोडे हायकोर्टा लॉयर आहे मुगे लोअर कोर्टा लॉयर आहे बिकॉज आय एम नॉट क्वालिफायड. हांवें तुमकां सांगिल्ले भाशेन हांव मिडियाचेर येवन बेश्टो बोब कोना हांव विथ एविडन्स दाखयतां आनी एविडन्साचेर हांव उलयतां आनी हांव सांगतां आख्खे तुमगे मिडिया कडेन कोणाकूय तर मोकोडे कितेंय कसल्याय सब्जेक्टाचेर जे हांव उलयलें तेचेर डिस्कस करूंक जाय तुमी मोकोडे पर्सनल बायट हें घे तुमी रावाय हांव तुमकां खंयचेय वखद येवपा रावता. पूण आज हांव चोयतां मिडिया आज जायती जाल्या इलेक्ट्रॉनीक आज सगळ्यांक हांव चोयतां कितें येताय पूण न्हू आमी चोयताय येयले म्हणटाय ना हांवें काम केलां सगळे आदले मिनिस्टरां बराबर ओके आमचो संपलोलो सर्केस विली बराबर पासून काम केलां. सो म्हाका नॉलेज आहा हांवें म्हणटा पळय म्हाका क्वॉलिफिकेशन व्हडलें ना बट नॉलेज आहा आनी विथ नॉलेज आज मुगे हांव धाकलो गांव वेलसांचो तो सांबाळटा कित्याक आमी ओपिनियन पोला पासत देखून न्हू हांव 19 वर्सां आसता हांव भोंवतालो. सो आज मुगे जी म्हाका तकली आहा म्हाका देवान एक गिन्यान दिलां आनी शक्ती दिल्या तेजी हांव आज कोतां आनी तुमचो उपकार मानिता कित्याक तुमी आज आमी कितें कोताय तें आज समाजा मुखार हाडटाय आनी समाजाक कितें आमचें वायट दिसता वा समाजाक कितें मुगे रॉंग दिसता हांव कोणा कडेन चॅलेंज जाता मुगे डिबेट घे 1 to 1 बसाय आनी म्हाका डिबेट घे सी तूं कोत्तें तें फॉल्स तूं कोत्तें तें रॉंग तुवें हें सांगिल्लें तें सगळें फॉल्स. सो हांव रेडी आहा आनी तुमकां काळजांतान हेजी बगली आख्या गोंयां बोय खबर पावोली आनी लोक जाग जालो सो तांकां देबर कर म्हणटा. सो तुमकां काळजांतान देबर कर.